मंगलुरु शहरांत सोबीत दिसोण्याच्या कार्मेल गुड्यांत परजळच्या बाळोक जेजूच्या पुण्य शेतांत तुमकां सर्वांक मोगाचो स्वागत। हांगासर आज कार्मेल किरणा मुखांत्र फायस सावनच्या ह्या नियाळाक तुमकां परतून मोगाचो स्वागत। मोगाच्या भावनान भयणीनो, आयच्या दिसा आमी पातांक म्हळ्यार कितें, पातकाचो परिणाम आमच्या जिवितांत कितें आनी सालुकाच्या वांजेलांत विशेश जावन ह्या पातका विशयांत आनी पातकी मनशा विशयांत कितें बरयलां आनी ताचे मुखांत आमकां कसलो संदेश दिता हाचे विशयांत आमी थोडो वेळ नियाळ करया। पाताक म्हळ्यार कितें? आमी ल्हानपणस जावन पुरो ल्हान भुरगीं आसतना घरा हाळे पुता ते कर नजो, हाळे मा ते अशें कर नजो, तशें केल्यार पाताक, तशें केल्यार सूक, अशें सांगून आसात आमच्या वडिलां। उपरांत दुतोनीच्या क्लासीक गेल्यार थंयसर मुळावी शिकोवन दिता आसतना पाताक म्हळ्यार कितें, पातकाचो परिणाम कितें हे हाचे विशीं समजणी आमकां दिवनच आसा। आमच्या सादारण चिंतपाक पाताक म्हळ्यार देवा विरोध वेची या खंयची सूख करचे, खंयची सूख केल्यार ती पाताक म्हूण आमी चिंता। पूण भाव भयणीनो, आमच्या ह्या समाजांत आमी पळयलें तर ह्या दिसांनी, ह्या पयल्या दिसांनी कितें चलता गे म्हळ्यार जे कितें म्हाका पाताक त्यानी एकल्याक पाताक न्हय, जे कितें हांव सूख म्हूण चिंता त्यानी एकल्याक सूख न्हय। तशें म्हणटा आसतना पाताक म्हळ्यार सगळ्यांक एकच सगळी ना, हर एकल्या मनशाच्या चिंतपा वरवीं आसा। हे आमच्या संवसारी जिवितांत या संवसारी लोकांच्या मदें आमी पळोवंक मेळटा। पूण ह्या संवसारी लोकांक आनी क्रिस्ती भावार्थ्यांक एक फरक आसा। जे कितें म्हळ्यार हांवें सांगल्या भशेन संवसारी लोकांक म्हाका जे कितें पाताक ते आनी एकल्या पाताक न्हय जावंक पुरो। पूण क्रिस्ती भावार्थाक भावार्थ्याक हर एकल्याक जे कितें पाताक ते सगळ्यांक पाताक, जे कितें वायट ते सगळ्यांक वायट, जे कितें सूख ते सगळ्यांक सूख। कित्याक म्हळ्यार आमचो मुळावो भावार्थ तो जेजूचेर हुंदून आसा, जेजूचेर आसा। जे कितें जेजून वायट म्हळां ते सगळ्यांक वायट, जे कितें जेजून बरें म्हळां सगळ्यांक ते बरें, जे कितें जेजून पाताक म्हळां ते सगळ्यांक पाताक। आनी जेजून ते सांगलें ते तुका मात्र म्हाका कांयच पडूं असो ना, ना ना तशें क्रिस्ती भावार्थ्यान सांगूंक साधिना। क्रिस्ती भावार्थ्याक हर एकल्याक जे कितें देवाचे उपदेश आसात, ही गरजेचे उपदेश आसात, जे कितें जेजून शिकयली मावल्या आसात ती सगळीं जर आमी आमच्या जिवितांत जियेनावन तर ते एक देवा विरोध करचें काम आनी ताका म्हणटात पाताक। परजास दिसा आमच्या भारताच्या कानून सिस्टमांत एक कानून भायर पडलो, जे कितें म्हळ्यार प्रद्वार करचें एक पाताक न्हय। जर एकलो दादलो या स्त्री अन्या दादल्या संगी या स्त्रिये लागी संबंद जोडता तर ते पाताक न्हय पळय। पूण आमकां हे पाताक या सूख न्हय म्हूण सांगूंक जाता की ना, ते पाताकच। कित्याक आमचो कायदो आमचे उपदेश आसात ते देवान दिल्ले, ते झेजून दिले, तेतून आमी ताच्या प्रकार आमी चळ। भारताच्या
कानूनान आमकां तशें करून परवानगी दिल्या म्हण म्हणटस म्हणून आमी हेरा ह्या दुसऱ्या स्त्रीय संगी दादल्या संगी संबंद जोडल्यार ते आमकां आमच्या क्रिस्ती जिविताक ते बरें दिसना, ते पातक जावन उरता। ते देखून मोगाच्या भावनान भयणीनो आमी पातक म्हणटा आसतना जे कितें जेजून आमकां शिकयलां, जे कितें देवान आमकां सांगलां ताच्या मुख ताच्या उजवाडा प्रकार आमी पळोवंक जाय। तेन्ना मात्र हांवें खरचे सूख गी सारकें गी पातक गी या बरें गी म्हण आमकां कळटा। तशें म्हणटा आसतना मोगाचें भावनान भयणीनो पवित्र पुस्तक पातक पातका विशीं कितें म्हणटा? इंग्लिशांत पवित्र पुस्तक म्हणटा पातक म्हळ्यार टू मीस द मार्क, टू मीस द मार्क। जे कितें आमी करूंक आसा तें करिनासतना रावचें, तें जावन आसा पातक। आनी हो आमकां देवान ह्या जेजून शिकयलां, जर आमी देवान सांगल्या प्रकार जे कितें आमी जेजून सांगल्या प्रकार आमी जियेनांव तर या करिनांव तर तें पातक जावन आसा। पळयात उत्पत्ती पुस्तकांत पयल्या अध्यायांत आमी पळयता जेन्ना देवान आदामाक आनी हेवेक पुरो दिलें आनी सांगलां जाल्यार त्या रुखाचें फळ तुमी खायनाकात, आनी तांणी कितें केलें? तांणी वचून त्या रुखाचें फळ केलें, जे कितें करूंक नजो आसलें तांणी केलें, जे कितें करूंक नजो आसलें तें तांणी केलें, आनी ताच्या वरवीं तांणी ती पातकाक कारण जाली, ती पातकाक कारण जाली। आनी त्या देखून रोमागरां बरयल्या पत्रांत अध्याय 3 7-20 आनी 3 सांपावलो म्हणटा आमी हर एकलो पातकी आनी देवाच्या कृपेची गरज आमकां हर एकल्याक आसा। आनी हर एकलो पातकी, हर एकलो मनीस, हांव जावन दी, तुमी जावन दी, खंयचोय मनीस ह्या संवसारांत आसा तो एकलो पातकेन त्या मनशाक त्या पातक्याक जेजूची देवाची कृपेची गरज आसा। आनी पातका विशांत आमी पळयलें तर पवित्र पुस्तकांत जायतें बरयलां, जायतें बरयलां, जे कितें आमी करी जाय आनी जे कितें आमी करूंक नजो आनी खंयच्या प्रकार आमी आमचें जिवीत ह्या संवसार जिये जाय म्हणून जायतें बरयलां। आदाम आनी येवू ते पाताक आदार न्हू, मूळ पाताक तांणी आदारलें। पाताक म्हळ्यार देवाच्या कुशे विरोध सलचे, देवाच्या ध्या उपादेसा विरोध आमी जियोवचे म्हूण आमचें चिंताप। रोमागरां बरयल्या पत्रांत अध्याय 3:20 देवा मुखार कोणीय मनीस नितिवंत न्हय, ताचे कायदे पाळसो मनीस नितिवंत न्हय, बगार देवाचे कायदे आमच्या पातकाची वळख करून दिता। सांपावलो आमकां सांगूंक इच्छिता देवा मुखार आमी कोणूच नितिवंत न्हय, हांव भाग्यवंत मनीस, हांव नितिवंत मनीस सांगचें न्हय। आनी जर हांव चिंतता तर हांव देवाचे उपादे सगळे पाळटा, हांव एक भाग्यवंत मनीस, नितिवंत मनीस, ना ना, खंडीत ना। सांग पावलो म्हणटा देवाचे कायदे आमकां पातकाची वळख करून दिता, देवाचे कायदे आमकां पातकाची वळख करून दिता। देव आमी आमचे पातक वळखूंक आशेता, आमी जावं पुरो जिवेशी मारिनांत, प्रद्वार करिनांत जावं पुरो, सोरिनांत जावं पुरो, आनी आमी चिंता हांव भोव व्हडलो भाग्यवंत मनीस, नितिवंत मनीस। आनी जायते पटी कुमसारांत असलें सांगचें आसा, फादर हांवें कांय व्हडली पातकां करूं नात म्हणगे हांवें मारूंक ना, सोरूंक ना, प्रद्वार करूं ना, ह्या खंयचे व्हडले व्हडले पातकां हांवें करूं नात, पूण हांवें जायत्या संगतींनी ल्हान संगतींनी देवाच्या विरोध हांव चलतां, देवाच्या विरोध हांव चलतां। एक धाकटें उदाहरण दिवचें जाल्यार आमी जाणाव आमी
जोकोनु क्रिस्ती भवर्ती जेजूस पटलाव करता ताने एकमेक बोक्सूंक जाय कितले पावटी तुम्ही जाणात आम्ही सांगची गरज ना सतांचे 70 पावटी म्हणल्यार कितले पावटी तुझो भाऊ या बहीण तुझे विरोध वेता तितले पावटी आम्ही बोक्सूंक जाय आणि हे देवाचे देवाचो एक उपदेश देवान आमकां सांगला जेजून आमकां सांगला पळया कितले पावटी आम्ही बक्षीत आहोत कितले पावटी आम्ही बक्षीन आहो तेदना आम्ही पातक आदारता देवाच्या खुशी विरोध वेचे पातक एक उदाहरण तशेंच पातक आमकां देवातावन पयस करता जेदना हांव पातक आदारता तेदना हांव देवातावन पयस वेता कित्याक म्हळ्यार म्हाका देव आनी म्हज्या ह्या पातके जिवितांत हांवें एक विंचवणी करूंक जाय आनी हांव कितें विंचता पातक करतना हांव पातक विंचता देवाक तिशीन दवरता देवाक हांव पयस दवरता म्हज्या जिवितांत तशेंच आसूंक नजो तशें केल्यार आमी आमचें क्रिस्ती जिवीत आमी सारक्या रितीन जियेना जुवांव बरयल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 1:8-10 मुसेर जुवांव अशें बरयता जर हांव म्हज्या जिवितांत पातक ना म्हूण चिंता तेदना हांव म्हाकाच फटयता आनी जे कितें सत आसा तें हांव लिपोवन दवरता पूण जर हांव पातकी म्हणून म्हजें पातक हांव रडटा पातक हांव कुमसारच्या सक्रामेंता द्वारे हांव ते रडटा तेदना हांव एक भावार्थ्या मनशा बरी हांव म्हजें जिवीत हांव जियेवन म्हज्या पातकाचे बोक्सान हांव जोडटा म्हजे आत्म हांव नितळ करता आनी बऱ्या मार्गार हांव चलता जर हांव पातक करूं ना म्हूण हांव चिंता तेदना हांव म्हाकाच फटयता आनी देवाच्या उतर देवाचे उतर म्हज्या जिवितांत ना म्हूण आमकां कळटा हे जुवांव आपल्या पयल्या पत्रांत अध्याय 1:8-10 ओळींत सांगता तेजे करून मगाचे भावन बरी आमी केदनाच हांव बरो मनीस रितीवंत मनीस पातक नातलो मनीस म्हूण चिंचे न्हय ना ह्या संवसार जिवितांत आमी आसतना हे संवसाराची कूड आमचे थंय आसतना आमी केदनाच पातकां विणे जिवंक आमकां साधिना आमी संपूर्णतेची वाट आमी चलयेत आनी चलोवंक जाय तशें म्हणटा आसतना आमी प्रयत्न करीसय हर एका दिसा पातकां विणे आमी आमचे जिवीत जिवंक पूण कितें आमच्या मनशा सैमान धाकटी पातकां आमी करूंक जाय सांग लुकाचो वंजेल जेजू पातक्यांचो इश्ट म्हूण पिंत रायता कित्याक म्हळ्यार जायते पोटी पातक्या मदें आनी जेजू मदें संभाशण एक कन्वर्सेशन जावन आसा लुकाच्या वांजेलान तबळ आनी ह्या लोकांचो वांजेल पातका विशीं कितें म्हणटा पाताक मरणाक पावयता जो कोण मनीस पातक करता ताका ताका मरणाक आपोवणें मेळटा आनी जेजू म्हणटा लोकांच्या वांजेलांत सगळीं पातकां बक्षितात पूण पवित्रात्म्या विरोध केल्ल्या पातक बक्षूंचे नाम आनी लोकांच्या वांजेलांत पातकां विशीं अशें बरयलां पातक आमी ते तिरस्कार करूंक जाय पातक आमी आमच्या जिवितांत तिरस्कार करूंक जाय आनी जेजू पातक्यांचो इश्ट म्हणून कशें दाखयता कोणाची चड पातकां बक्षिल्यांत तो मनीस चड मोग करता म्हण उडास आसूं बरो तुमकां जेजून एका जेवणार बसता आसतना थंयसर एकली स्त्री आयली ताचे पांय धुवन आनी सुगंध द्रव्यान ते पांय तेल आयले आनी तिच्या जेजूचो उमो पांयांचो उमो तिणें खाण गेलो आनी तेन्ना जेजू म्हणटा तिची
पदकं सण पदक मुखशिल्यात ते तकुन ती सण मोख करता जेसो पदकांसो ईस्ट किद्याक म्हळ्यार पदकांचो ईस्ट जावन तांच्या जिवितान ते पदक पयस करूंक जेजो पळयता आनी जेजू म्हणटा लोकांच्या वांजेलांत हांव आयला पदक्यांक आपोवंक भाग्यवंतांक न्हय हांव आयला पदक्यांक आपोवंक भाग्यवंतांक न्हय सुकोन गेल्ल्यो शेळ्यो हाची ओपार सांगून जेजू असलो संदेश आमकां दिता हांव आयला पदक्यांक आपोवंक भाग्यवंतांक न्हय आनी जेन्ना खंयचोय मनीस आपल्या जिवितांत जेजू सरशी येवन पातक रडलो ताचे पातकां तो बक्षिता आनी ताका नवें जिवीत तो दिनचें चित्रण आमकां लुकाच्या वांजेलांत आमकां पळोवंक मेळटा जेजू पातक्यांक बक्षिता आनी तांकां बरें करता आर मारल्याक पिडेस्ताक जेजू पयल्यान ताचे पातक बक्षिता आनी ताका नवें जिवीत दिता ताच्या जिवितांत बरी भलायकी ताका दिता जेजू म्हणटा हांव तुजी पदकां बक्षिता पूण तुवें हेरांची पदकां बक्षूंक जाय आमच्या बापा म्हणल्या मागण्यांत जेजू ह्या विशीं बऱ्या रितीन आमकां शिवन दिता आमची पदकां बगस तशें आमी हेरांची पदकां बक्षिता आनी आमी देवा लागीं पदकाचे बोक्सांनी आमी विसारूंक जाय आमच्या बापा मागण्यांत परतून जेजू आमकां शिकयता आमी पदकांस पड नासतना रावूंक ह्या पदकाची वाट धरनासतना रावूंक आमी देवाचो देवाची कृपा सदांच आमी मागूंक जाय आमी एकामेकाची पदकां एकामेकाची चूक आमी बक्षूंक जाय आनी जो कोण हेरांक शिराप घालता ह्या हेरांक पदकी जिविता जिवीत जिवंक तो कुमो करता या आदर्श दिता तो ताका यमकोणाचे पनिशमेंट ताका मेळटले जेजू म्हणटा खंयच्या एक ल्हाना भुरग्यांक जर तुमी पदकाक ओडले तर एक फातोर तुमच्या गळ्याक बांदून दर्यान तुमकां उडोवंक जाय आनी आमी कितलेय पोटी एकलो मनीस आमचे विरोध सूक करता इतलेय पोटी आमी ताका बक्षीस जाय कितले पोटी तुमी बक्षीस जाय सात पोटी की ना जेजू म्हणटा सातांच्या सत्तर पोटी म्हळ्यार कितले पोटी परतून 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 आमी बक्षूंक जाय तेन्ना मात्र आमी जेजूची देख आमी घेता जेजून दाखयलो त्या मार्गार आमी चलता म्हण आमकां कळीत जाता आनी हे चित्रण लुकासो वांजेल आमकां दिता जेजू विशां जेजू पातक्यांचो इश्ट केन्नाच जेजून पातक्यांक सकला घाल्लें ना केन्नाच जेजून पातक्यांक कीळ रितीन पळयलें ना पूण तांकां ऊंस उबारलें आनी त्या ऊंस उबारल्या उपरांत ती पातकी मनीस तांणी बरें जिवी जेवंक प्रारंभ केलें म्हज्या भावनेन बी न्हू पातक म्हळ्यार आमी देवा विरोध चलचे देवा विरोध आमी आमचे जिवीत आमी जिवचे जे कितें देवाचे नियम आसात कायदे आसात उपादेसा आसात ते आमी पाळिनासतना देवा तावन आमी पयस जिवचे पदक आमकां कितें खंयसर व्हरून पायता पदक आमकां देवाच्या क्रोधाक कारण जाता देवा पदक देवाचे क्रोध आमच्या पदकावर देवाचे देवाचो क्रोध आमच्या जिवितांत मेळटा आनी पदक केल्या उपरांत कितें जाता आमी समाजीक आनी आत्मीक जिवितांतावन भायर आमी पडटा धार्मीक जिवितांतावन आमी भायर पडटा पळयात ती पदक केली स्त्री तिका खोनीस लेखानांतले खोनीस लेखानांतले ती एक पदकी स्त्री म्हूण संवसार सगळो तिका पळयतालो खोडकार खोडकार तांकां कोडाची पिडा कित्याक आयली म्हळ्यार तांणी पातक केला हें देखून तांणी धार्मीक जिवितांतावनी आनी समाजीक तातावन तांणी भायर आसाचें पडलें ती रक्तस्रावाची स्त्री
तिकाई असलेंस भोगूंक मेळ्ळे. पूण जेजू ज्या मनशांक संसार या समाज कीळ रितीन पळयले भायर गेले तांकां तो आपणाशी आपयता, आपणाशी एकवटयता आनी तांचे पातक तांणी रडल्या उपरांत तांच्या पातकां बक्षिता आनी तांकां नवे जिवी दिता. भावन भयणीनो आमी हरी एकलो पातकी, पूण देवा मुखार जर आमी आमचे पातक रडता वळख येता तर खंडीत जावन देव आमची पातकां बक्षिता आनी आमकां नवे जिवी दिता. तर कित्याक गळाय पातकी म्हणून आमी वळखुया? फकत व्हडली व्हडली पातकां आमी करूं नात म्हणून चिंतून वगत बसचें न्ही. ल्हान रितीची पातकां हेरांक बेजाराय करची, हेरांक दुरसोवचें, खबरो उलोवचें, हेरांचें नांव पाड करचें, बक्षिनासतना रावचें, अन्याय करचो आनी हेरां विरोध उलोवचें, ह्या कितें गे धाकटी धाकटी पातकां आमी करता. हीं सगळीं पातकां आमी वळखून घेवया, देवा लागचें बक्षण आमी मागया आनी तसो देव आमकां नवें जिवी दिवंक ताचो आदार ताची कृपा आमकां दितलो. तसो देव आमकां हरी एकल्याक ताच्या कृपेन आनी आदारान बळान आनी बक्षणान भरूं म्हूण आमी मागया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवें आमेन.